नमस्कार. नेत्रावळीच्या ग्रामीण भागातल्यान आमी अपडेट घेवन आयल्या. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणटना जेई आयले जे ग्रामीण भागांनी आपले युनिटा बरोबर काम करता. आमी असोच एक न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयल्या की कृष्णन नायक ह्या जेईक आमी पर्सनली रिक्वेस्ट केली किंवा जेन्ना जेन्ना मेळ्ळो ताका आमी सांगले की पब्लीक त्रासाक आसा, लोक त्रासाक पडटले किंवा समज खांबो मोडलो जिवीत हानी जावपाची संभावना आसा. इतले इनपूट दिवन आनी जेन्ना आमी एक खांबो पळयला की वर्स्ट कंडिशन जे लास्ट स्टेज म्हणटा आमी ताका की तेजे उपरांत कंट्रोल आनी ना, सकयल पडपाचोच ह्या पोजिशनाक जेन्ना खांबो आसा आनी जेन्ना रिक्वेस्ट केल्ली वता, पांय पडली वता, अरे करा कामां पब्लिके खातीर, आनी जेन्ना लोक पंचाक प्रश्न विचारता की तुमी हे करपाक जाय, तुमी डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय, अशी टायमार जेन्ना हे जेई पंचाचे आयकना किंवा न्यूजाक जेन्ना आमी हायलायट करता खंयचे विशय तेन्ना तांकां कांयच पडून वचना. अशा जेईक आयज जाग्यार हाडपा खातीर आमी सरळ डिपार्टमेंटाचे चीफ सुदीन ढवळीकराक प्रश्न विचारतले की ग्रामीण भागांनी हे जेई तुमी नेमल्या खरेंच पब्लिके खातीर आसा काय ना. हो एक व्हिडिओ आमी तुमकां आमच्या माध्यमांतल्यान दाखयतले की पब्लीक दाखयता की खांबो पडपाचो आसा, जो तेजो सपोर्ट आसा गेल्लो आसा, खांबो फुटलेलो आसा. 1 वर्स जालें ह्या जेईक आमी रिक्वेस्ट केले. गेल्या 4 म्हयन्या पयलीं आमी ताका अनेक फावटी सांगले, गेल्या आठवड्याक आमी अनेक फावटी सांगले अरे कर ती काम, पूण आयकून घेतना. दोळे आसा ते बंद केल्या, कानान आयकोपाचें सोडून दिलां. कित्याक पयशे दिल्यार खंय हे थोडे कामां करता. आतां ह्या डिपार्टमेंटा भितर कोण पयशे दिल्यारच कामां करता अशें कोणी समज अधिकारी आसा किंवा हे जेई आसा जाल्यार ह्या डिपार्टमेंटाक रावन फायदो कसलो हो प्रश्न आमी आयज जनतेक दाखोवपाक सोदता. आमी कोणाचेर उलोवचे पयलीं त्या मनशाक पयलीं सांगता, त्या मनशाक टायम दिता आनी लोकांचे प्रश्न आमी जनतेक दाखोवन दिता. आनी आयज जेन्ना 1 वर्स जायत आयलां, गेल्या आठवड्याक आमी रिक्वेस्ट केली, तरी आसतना हे जेई आपले काम करपा खातीर त्या स्पॉटांनी वचून जी सिरियसनेस आसा ती खंय तरी म्हाका दिसता पळयना. जाल्यार आयज आमकां म्हणपाक पडटा की आमच्या पयशांनी जेंकां आमी टॅक्स पेयराचो पयसो दिवन हांकां पेमेंट घालता अशे जेईक ह्या भागांनी रावपाक किंवा ज्या वाठारांनी ते काम करता त्या लायकीचे आसा काय ना हें खंय तरी कळपाक जाय. एकूच वार्ड आनी एक वार्डांतले 3 जाग्यावयले अशे स्पॉट 1 वर्स पयलीं आमी हायलायट केले. पूण हे करता आसतना जे जेईचे युनिट किंवा तेजे हाता खालचे जे कामगार आसा तांकां कळपाक जाय काय नाका की आमी कामां करपाक जाय ती कसली करपाक जाय. आतां फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा हेका आमी म्हणटा की अंडरग्राउंडींग केबलिंग 33 केवीची लायन ओडपा खातीर आमी वावर केलो. आमी न्यूज दाखयले, कितलेच फावटी जे आमचे पावरटेक कंपनी आसा तांकां आमी टार्गेट केले की हे रस्ते खणून दवरले किंवा जी अंडरग्राउंडींग लायन जावपाक जाय ही बेगीन कंप्लीट करा. आनी आयज जेन्ना नेत्रावळी वाठाराक जेन्ना अंडरग्राउंडींग केबलाची सेवा मेळपाक लागल्या जाल्यार जे नेत्रावळी भागांतल्यान जे जेईच्या अंडर जे युनिट काम करता कसले काम चालू आसा सद्याक. खांबे जे पडपाचे आसा ते घालपाक जायना. जेन्ना लोक सांगता की हे खांबे पडटले किंवा आमी खाल्या जी भुरगीं आमची सकल्यान भोंवता ती खंय तरी खांब्याच्या तारी लागून मरपाची संभावना आसा. अशी टायमार समज तुमी जागी जायना जाल्यार तुमकां जाग्यार हाडपाचें काम वी फॉर सांगेम फोरम हो करतलो. आयज आमी पयलो न्यूज फ्लॅश करता. जो न्यूज आसा बांदवाड्या वयलो आनी बांदवाड्या वयल्या पब्लिकेन पंचाक सांगले उपरांत आमकां फोन केलो की न्यूजार दाखया. आमी तेजे उपरांत जेईक फोन केलो आनी ह्या वाठारांतले जे चीफ आसा तांकांय सांगले की सिरियसनेस वळखया. पूण हे वळखपाक तयार ना. तुमी पळया जनता आनी तुमी विचार करा की आमी आयज जो न्यूज फ्लॅश केला हो जनतेच्या खातीर काय आमी खंय तरी डिपार्टमेंटाक टार्गेट करपा खातीर. जे कामा खातीर जांकां नेमल्या तांकां समज कामां करपाक नाका जाल्यार तांकां खंय तरी मेमो दिवन ट्रान्सफर करपाक जाय. कित्याक तेणी लोकांक ग्रांटेड धरलेले आसा. आनी ह्याच खातीर हो न्यूजांतल्यान आमी एक मॅसेज दिता डिपार्टमेंटाक की जे खांबे पडपाचे आसा पब्लीक म्हणटा की पडटले ते करपाक जाय. ना जाल्यार आमचे अनिता फेर्नांडीसा सारखे खंयचे तरी न्यूज फ्लॅश जातले की झाड पडटा म्हणल्यार 4 वर्सां जालीं झाड कट जायना. जेन्ना झाड पडले
तेन्ना आमचे अनिता फेर्नांडीस मेल्ले, आमची भयण मेली आनी तेजे उपरांत डिपार्टमेंट जागो जालो, डेप्युटी कलेक्टर जागो जालो, मामलेदार जागे जाले आनी मागीर खंय तरी एक सर्क्युलर पास जालो की जी झाडां डेंजर आसा ती मारपाक जाय. हेच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक चलतले काय कितें? जे खांबे डेंजर आसा ते पडले उपरांत एक सर्क्युलर पास जातलो काय की हे खांबे बेगीतल्या बेगीन रिप्लेस करा 15 दिसांच्या भितर. पूण आयज जेन्ना आमी दोळे उगडटा तेन्ना तुमी कामां करपाक जाय. हो कृष्णन नायक जो जेई आसा खरेंच लोकां खातीर काम करता काय ना हो आमी प्रश्न डिपार्टमेंटाचे तशेंच जे चीफ आसा सुदीन ढवळीकराक आमी हो खांबोय दाखयतले आनी हो न्यूज धाडटले. कित्याक खंय तरी आमकां दिसता तुमचे जे कामगार आसा लोकांक आयज ग्रांटेड धरपाक लागल्या आनी ह्या खातीर ही रियलिटींतल्यान आमी लोकां फुडें हो व्हिडिओ घेवन येता. तुमी पळया आनी तुमी विचार करा की आमी जे उलयलां सत्य आसा काय फटिंगपणां हितूक आमी दाखयता. देव बरें करूं. नमस्कार. जनतेक आमी हो खांबो दाखयला ज्या खांब्या वयल्यान तुमी चिंता की ज्या खांब्याक क्रॅक आयल्या पब्लीक दाखयता की आमी हो खांब्या पासून कितले डेंजराक रावता. वयर सगल्यो कनेक्शनाच्यो ताऱ्यो ह्या भितर आमी आयज तुमचे मदीं जनतेच्या समोर रियलिटी घेवन आयिल्ल्या की आमचो जेई कृष्णन नायक म्हणटा की खांबो आसा पूण वयर कनेक्शनां ना. सो ही फटिंगपणां आमी तुमचे मदीं घेवन येतना तुमकां कृष्णन नायक कितें उलयला फोनार तें सुद्दां आमी घेवन आयिल्ले आसा. ह्याच व्हिडिओक पळयात. हॅलो हॅलो. कोण जेई उलयता? हांगा बानवाड्यार एक हे गेल्या सुकट्या घरमुखार एक खांबो फुटोन पडला. तो केन्ना घालतले? वर्स लागता काय 2 वर्स लागता? तुका कितली वर्स लागता? आनी 2 वर्स लागतली घालपाक? लोक खांबो पडोन मेले नंतर घालतले काय केन्ना घालतले? लायन ना. तू सकाळी पाव, तू सकाळी मरे, तू सकाळी पाव. सकाळी तुका आमी खांब्यार आतां पाव. तू आतां धाडटा डिपार्टमेंटा मनशाक जाल्यार आमी येता पंचा घेवन येता. तूं येता पळोवपाक आनी लोकांक घेवन येता. बानवाड्यार सुकट्या घरा कडेन मुखार यो नाल्यार तुका व्हॉट्सअप व्हिडिओ धाडटा. तुगे व्हॉट्सअप आहा मरे, व्हॉट्सअपार तुका व्हिडिओ धाडटा कळ्ळें तुका. आनी तुका तेजे आन्सर जाय आनी खांबो पडोन मेलो जाल्यार तुजेर कंप्लेंट घालता आमी. हा बरें ओके. आमी जो ह्या न्यूजाक खांबो तुमकां दाखयला हो खांबो समज 15 दिसां भितर समज रिप्लेस जायना जाल्यार हेजी टोटल जबाबदारी आमचो जेई कृष्णन नायक आनी तेजे वांगड्याचेर खंय तरी क्रिमिनल कंप्लेंट फायल करपाची. कित्याक आमी पब्लिकेक जागृत केला आनी जो खांबो पडपाच्या पोजिशनाक न्ही ताचो ताकद गेल्ली आसा, खांबो फुटलेलो आसा. हो समज 15 दिसां भितर रिप्लेस जायना आनी समज येणाऱ्या काळाक हो खांबो मोडून समज कोणी पब्लीक जिवीत हानी जाता किंवा डॅमेज जाता किंवा कोणाचें नुकसाण जाता हेजी टोटल जबाबदारी कृष्णन नायकाचेर येतली. कित्याक आमी ह्या बाबतीक 6 म्हयने पयलीं इनपूट दिला, गेल्या आठवड्याक इनपूट दिला आनी ह्या प्रश्नाक आयज अनेक फावटी आमी तुमचे मदीं हो न्यूज फ्लॅश केल्लो आसा. हो खांबोय तुमी पळया आनी ह्या खांब्याचे बद्दल जेन्ना आमी इनपूट घेवन आयिल्ले आसा 15 दिसांचो टायम कृष्णन नायकाक हो खांबो रिप्लेस करपा खातीर.